आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मुखार भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. कालसांतान दुख दोरतेल्यांक मोक्षणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला. सोम्याका खुदकोर सोम्याका खुदकोर तूं भाग्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका खुदकोर क्रिस्ताका खुदकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका खुदकोर सोम्याका खुदकोर. सोदपदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां वखसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्यो करण्यो करूंक जावं आमचे कालसाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटीची सुरवात धर्मदूतसांक आपयलेलो देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक विंचून काडलेलो पावलो जेजू क्रिस्ताचो सेवक ही चीट बरयता. हें शुभ वर्तमान ताणें आपल्या प्रवादेवदेशी पवित्र पुस्तकाचेर आदी फुडें बसयलेलें. तें ताच्या पुता संबंदी रक्तमासा प्रमाणे तो दाविदाचे कुळयेंतलो ताका जल्मलो, पूण पवित्र कोत्ता त्या आत्म्या प्रमाणे तो बळगून जाल्लो देवाचो पूत म्हूण ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ताची पुरगटणी जाली. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताच्या नांवाक मान सोडून दिवंक सगळीं विदेशी राष्ट्रां पावार्थान देवाक खालती जावचे खातीर ताचे वरवीं फावो जाली. आमकां कृपा आनी दोन दुतांची जबाबदारी तांचे मदली तुमी जेजू क्रिस्ताची जावं देवान आपयलोली. तुमी देवाच्या मोगाची आनी तुमकां ताणें पवित्र जावंक आपयल्या. रोमा शारांत आसलोल्या तुमा समेस्तांक आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती. देवाचे उतर हे साबार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली आनी एक पाव सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. सर्वेस्पराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओछोरयां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. साबार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. इस्रायलाचे कुळये थंय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. साबार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. आयज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात.
तुमच्या खालसात दारुण करू नाका सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांची उर्पून जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हळें ही खरेंच नुस्ती पिंका ती एक खुन्ना मागता पूण जोनासाचे खुन्ने बगत दुसरी खुन्ना तिका मेळची ना निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुना जावन गेलो तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुना जातलो दोखिनीची राणी जोड्डेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हिचेर कास्तीचे फॉर्मण मारतली कित्याक ती प्रितुमीचे शिमेतावन सोलोमावाची जाणवाय आयकूंक आयली पूण पळयात सोलोमावा परस हे व्हडलो एकलो हांगा आसा निनिवेचो लोक जोड्डेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर कास्तीचे फॉर्मण मारतलो कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केले पूण पळयात जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पावलू रोम काळाची बरयलेले चिटी वरवीं आमकां कळून येता की जेजू वरवीं आमकां कृपा आनी शांती मेळटा आमी जेजूची जावंक आमकां आपोवणें आसा आमी पवित्र जावंक आमकां आपोवणें आसा देव आमकां कृपा आनी शांती दिता देखून देवाक कारगां दिवया आमी जेजूची जावंक सदांच प्रयत्न करुया आमी पवित्र जावंक सदांच प्रयत्न करुया आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू वरवीं आमकां पूर्ण जाणवाय मेळटा आनी जेजू आमकां प्राचीत करूंक आपयता पूर्ण जाणवाय घेवंक आमची काळजां मनां जेजूक उक्तीन दवरुया आनी आमी प्राचीत करूंक प्रयत्न करीत रावुया हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान लागसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय
सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय. या आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहीम वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंद्रनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच करी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Morta's a good borgo to ya. Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novian येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवंग बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुतां आनी सोटकाली तुका मानावल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुत्रा वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सर्वोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाल्लीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान ओतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्तान तुवें तुज्या धरून दुतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सोरांगाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुवागे सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करता तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये आशेता काळीस्मोचे स्वादीक येण्यां तुझ्या
rakun rauta dispote melung moga kamocha tanela tu charoktak Jesu karismoche kursartu jama kasor itlens ave makche सोडपदवेदारा आणि काकुतकारा देवा तू समोग सगळे रचनेक आणि सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात आमकां ओत्मी गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया मोहिमेवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सोयींबांत आमकां वांटो दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदा देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा वाखाणी देवा बापाक वाखाणी ताच्या पुत्राक वाखाणी पवित्र आत्म्यांक रचनाराक मोही मार्ग आपणायली तुजी भुरगीं वाखाणू तुका सदां मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो आमेन.